some farmers from Carambolim had met me, and they have stated that the Dhado Khazan Tenants Association Carambolim has certain issues. So issues relate to the maintenance of the safety bands, the election to the Tenants Association, and also the fishing activities that are happening there. So they have stated that the matter is already with the Mamlatdar. So I will take a stock of, I have assured to them that I will take a stock of the situation. I will first get the matter examined, and whatever is to be done as per law, we will do it. साठे आओ मेंबर तेन्ना आमी आता कलेक्टरक मेवन येल्या कित्याक आमचे डिमांड हा आमचे ये काम जावपा जाय म्हणून आमका तो शेतार रोवपाक दिना आनी आमका कमिटीची इतकी वर्षां तो मानस मारता आमका कमी हेका शेतकारांक एक पयसो पासून तेणें दिवना आनी इलिगल फिशींग करता तेका ऑर्डर ना फिशींग करपाची बोमलेदाराचे पासून तेका ऑर्डर ना फिशींग करपाचें पूण तो रातचे पुलिसांक घेवन पंचांक घेवन तो फिशींग करता आनी आमकां कांयच रायट दिना तो फिशींग करपाक ताचें नांव कितें तेजें नांव ना त्या तो चॅरमॅन आसलो पयलो हांव आमी आमचो रायट्स मागो फुडें सांगिल्ला हे जे कमिटी म्हणून रावता नगर मेलो हो कितेंच एक्टिविटी शेतकऱ्यांक शेतां रोवंक दिना आनी जो स्लूस गेटीचें जें ऑप्शन जाता आनी त्या ऑप्शनाचो जो पयसो येता तो शेतकऱ्यांक कितेंच फाटयना अश्यो खुबश्यो गजाली केल्ल्यो आसा चुकीच्यो आनी नांव चंदन मुरगांवकर तेंकां एक ऑर्डर दिल्ली आसा की फक्त बांदस हें करपाक आनी बांद काम करपाक ते रातचे येवन फिशींग हें करता नुस्तें मारता रातचें नायट टायम येवन काम करपाक दिसाचें काम करप रातचें काम करप न्हय ते रात इनलिगल पुलीस प्रोटेक्शन घेता आनी हें मारता नुस्तें मारता तें फक्त बंद करपाचें नुस्तें मार कोणाक अलावड ना थंय आनी पुलीस कंप्लेन बीन केल्ली ना आमी काल गेल्ले तेन्ना तुमकां रिपोर्ट दिल्ले हें दिल्ली आसा कॉपी दिल्ली आसा दाखयल्या तेगेर मेन्शन केल्लें आसा तेगेर मेन्शन केल्लें आसा कितें फक्त मानस लावप आनी बांदाचें काम करता तें कितें करता फिशींग नुस्तें मारता जाग घालता जाग आपलें हें करूंक ना मेन्टेन करूंक ना